फोंडा पोटनिवडणुकीसाठी भाजपकडून तिकीट नाकारल्यानं विश्वनाथ दळवी यांनी नाराजी व्यक्त करत आपल्यावर अन्याय झाल्याचं म्हटलंय। आपण पक्षाचे जबाबदार कार्यकर्ते असून विविध जबाबदाऱ्या पार पडल्या तरीही आपल्याला संधी न मिळाल्याची खंत त्यांनी व्यक्त केली। लवकरच मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत यांची भेट घेऊन आपली बाजू मांडणार असल्याचं त्यांनी सांगितलं। तसंच पक्षाकडून समाधानकारक स्पष्टीकरण मिळाल्यास पुढील निर्णय समर्थकांची चर्चा करून घेण्यात येईल असं त्यांनी स्पष्ट केलं। नाही जाल्यो सो तुमचे डिसिजन कितें जालें? डिसिजन म्हणजे काल जेन्ना हांवूय नाशिल्लो आनी हांव जेन्ना येतकूर म्हाका ती बातमी कळ्ळी आनी आमकां तो शॉक दिसलो म्हणून पार्टीन जें डिसिजन जाल्लें आसा सो अजून डिसिजन म्हणजे आमचे जेन्ना त्या नंतर म्हाका कळ्ळें की मुख्यमंत्री हांगा ना आनी ते आरोग्य तपासणी ताजेर भायर आसा सो मुख्यमंत्री येतकूर आमचे जे कार्यकर्त्यांची मागणी आसा सगळ्यांची ते आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले आनी मागीर आमी कितें आसा तें फायनल डिसिजन सो इंडिपेंडंट करपाचें कितें सी आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आयज आमी हेजे व्हडले जाले भारतीय जनता पार्टी म्हणून आनी भारतीय जनता पार्टीचे आमी जबाबदार पदाधिकारी आसा पक्षान वेगळी वेगळी आमकां पदां दिल्या आयज आमी ह्या येद्या व्हडा स्थळार पार्टीच्या खातीर पावल्या म्हाका दिसता म्हाजेर अन्याय जाला जाल्यार हे योग्य जाग्यार म्हाका ती मांडपाक जाय आनी मांडून जातकूर तांचें म्हणणें आयकून जातकूर जर आमकां दिसलें की फुडें आमचेर अन्याय जावचो ना जाल्यार आमी आमचे कार्यकर्त्यांक विचारतले कित्याक आयज काल जेन्ना म्हाकाय खबर नाशिल्लें इतले मोठे संख्येन आमचे कोण सपोर्टर आयिल्ले हे कित्याक आयिल्ले की तेंचो ते हट जाले की तांकांय दिसतालें की हो ही विधानसभेची इलेक्शनाची तिकीट म्हाका मेळटली म्हाका मेळप म्हणजे तांकां मेळप कित्याक आमी सगळ्यांनी मेळून फोंड्यान एक बरें काम केल्लें हांव स्वता म्हणना हे जेन्ना आमी सगळे जाण आसा एक टीम कशी एक सगळे फ्रेंड सर्कल आमचे जे सपोर्टर वेल विशर आयज आमी पळयता की खंयी जेन्ना कितें मिटींग आसली मोर्चा आसलो जाल्यार लोक कितें तरी पयलीं आमिशाद दाखोवन हाडटा पूण हें आमकां खबर नासना हो मोग आमचे लोकांनी दाखयल्लो आसा त्या मोगाक आमी तडी पडपाक दिवंक शकना कित्याक आयज हांवें कितेंय जर डिसिजन घेतलें पूण ते आमच्या सपोर्टरांक विचारल्या शिवाय जाल्यार तेंच्या मनान म्हज्या बद्दल जें आसा तें घेवपाक जायना म्हणून हांव तांचेय व्यू घेवता मुख्यमंत्री आयज हांव सांगूंक सोदता की सगळे आमचे फोंडेची जी आमची विविध कामां आसा ती कामां गेले 7 वर्सां मुख्यमंत्री म्हणून दोतोर प्रमोद सावंतान केले आमचे खुबशे नोकऱ्याचो प्रश्न आशिल्लो आमचे कार्यकर्त्यांचो तो मुख्यमंत्र्यान सोडिल्लो आसा आनी जायती कामां म्हणजे तितलो एक्सेसिबल मुख्यमंत्री आमी पळोवना आनी आमच्या समान आमच्या बरोबर रावन म्हणजे तांणी काम केल्लें आसा सो तांचोय व्यू घेवन सगळ्यांचे एक कन्सिडर करून आमी सो एकंदरीत तुम्ही आता मुख्यमंत्र्याक मेळटले आनी ताज्या नंतर डिसिजन आसतलें हय आमी आणि तुम्ही याचे लॉयल म्हणून काम पळय ब्लॉक प्रेसिडेंट जाले आनी कितें हे लॉयल काम केलें आमी जी पक्षान आयज हेज्या व्हडल्या जाला ते भारतीय जनता पार्टीमुळे जाला म्हणून आयज आमी खंय तरी दुखवलेले आसा कित्याक आमकांय दिसलेलें की ह्या खेपे ही जागा हो सीट म्हाका मेळटलो पूण आतां पक्षाक दिसता हो निर्णय जाला तो पक्षाच्या हिताक तर आमकांय कळुनी न्ही कित्याक आमी खंय चुकले आनी आमी खंय कमी पडले जाणा करून फुडल्या खेपे आमी ते कमी पडपाक जायना नाराज ना म्हणजे हांव शॉकान आसा जेन्ना कळ्ळें की म्हाका तिकीट ना तेन्नाच म्हाका शॉक तातूंतल्यान भायर सरूंक ना वचून म्हणजे कितें जालां पूण मुख्यमंत्री तो तेय ना ते येतकूर आमी तांचे कडेन उलयतले कित्याक कितें आमकां रिजन बाबा तुका तिकीट न दिली आमकां कितें तरी जनरल रिजन कळपाक जाय ज्या खातीर आमकां दिवना आनी फुडली आमची वाटचाल कितें आसतली आमचो मुख्यमंत्री सांगतलो कसो हय आमी भितरल्यान भायल्यान अशें कांय ना जर आमी ठरयलें की आमी पक्षा बरोबर रावतले आमी पक्षाच्या इंट्रस्टान काम करतले जाल्यार तातूंत मागीर इफ एंड बट्स येवचे ना आमीच उमेदवार अशें काम करता पण हेस्टी डिसिजन जावचें ना हेस्टी म्हणजे काल हें घडलां आतां आमी तातूंतल्यान आतां सावरपाचो प्रयत्न करता सगळे जाण परत येवन मेळत आसा वेगळे लोक वेगळी आपल्याले सांगता आमकांय थोडोसो टायम जाय आनी आमचे जे हें आसा सगळ्यांचें म्हणणें आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन तूं पयलीं उलय आनी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतकूच जे ते सांगता ताच्या नंतर कितें सांगता तें हांव आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगता
आनी मागीरूच आमी कितें तो निर्णय घेतलो. केन्ना पर्यंत डिसिजन डिसिजन कसले डिसिजन आमी पार्टीचे चालेल. कार्यकर्ते गेले. सीएमाक मेळटकच चालेल. पार्टीचे कार्यकर्ते आयज भारतीय जनता पार्टीची जबाबदारी आमी काम करता. सीएमाची मागणी आसा की तूं इंडिपेंडंट उरचो हय सगळ्यांचो कितें ना कितें व्यू पॉयंट आसता. प्रत्येकाक दिसता तूं हें कर तें कर पूण एक कितें तरी आपण एक भुमिका मांडची पडटा आनी सगळे जाण वेगळे वेगळे सांगता पूण योग्य तो जो निर्णय जाता तो सगळ्यांक बांदील आसा. आमी जो एक निर्णय घेतले ते सगळे जाण आमचे सपोर्टर आसा आमचे कार्यकर्ते आसा ते सगळे जाण मान्य करतले अशें म्हाका खात्री आहा. आनी जे मान्य जातले ते ठामपणे आमी ते बरोबर ओके थँक्यू.